like, subscribe and get notified. The newly formed Goa Contractors Union met Chief Minister Pramod Sawant and apprised him of their difficulties. CM assured them that most of the demands will be fulfilled, including the need for having a full-time site engineer for works below 5 crore rupees. आम्ही आज सेवांग मेळ्ळे गोवा कॉन्ट्रॅक्टर्स युनियन PWD. आम्ही जे आमचे पॉयंट्स आमचे डिफिकल्टीज आम्ही जे फेस करता कॉन्ट्रॅक्टर गोंयान तेजो एक मेमोरंडम घेवन आम्ही सगळे पॉयंट्स बरोवन सीएमाक डिटेल एक्सप्लेन केले आणि सीएमान आमकां बसून टायम दिलो आणि सगळे एकान एक पॉयंट आमचे विचारून घेवन आमकां आश्वासन दिला की 4 दिसान आमचे सगळे जे पॉयंट्स आहा ते सगळे आपूण क्लियर करता म्हणून. आनी तांणी एज अ PWD मिनिस्टर सगळे जे आमचे कितें प्रॉब्लम्स आसा कित्याक आमी फाटल्या तेंपार सुद्दां प्रेस घेतिल्ली ताज्या उपरांत एक व्हडली मिटींग घेतिल्ली आमी प्रिंसिपल चीफ इंजिनियराकूय मेळिल्ले ताणें ताजे जे पावरीन जाता ते ताणें तेन्ना केल्ले पूण खुबश्यो गजाली ज्यो आसा ज्यो प्रलंबीत उरिल्ल्यो आनी अशें जावंक लागिल्लें की सगळ्या कॉन्ट्रॅक्टरां मदीं भंय उत्पन्न जाल्लो की थोड्या दिसांनी आमी जॉबलेस जाता काय कितें काय म्हणून आमी सीएमाची अपॉयंटमेंट घेतिल्ली आनी आज सीएमा कडेन आमी आमचे सगळे प्रश्न जे आसा ते मांडले. तातूंत एक अमेंडमेंट हालींच केल्ले PWDन अंडर क्लॉज 36 जी CPWDची आसा ती अमेंड केल्ली आनी ताज्या प्रमाणे सगळ्या सायटींचेर सायट इंजिनियर दवरपाक कंपल्सरी केल्ले. पूण आमी सीएमाक सांगलें की आमचे जे थोडे कॉन्ट्रॅक्टर आसा जे कामां कमी आसता कितें आसता तांणी मागीर इंजिनियर कशें दवरपाचें काय म्हणून सो तांणी तांकां तें रोखडें कळ्ळें आनी तांणी आमकां आश्वासन दिलां की बेगींतल्या बेगीन तो जो रूल आसा तो फक्त व्हडलीची कामां घेता व्हडले कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा जे 5 कोटी 10 कोटीची कामां घेता तांकांच तो लागू जातलो आनी जे म्हणजे स्मॉल टायम कॉन्ट्रॅक्टर आसा 5 कोटीच्या सकयल कामां घेता कोण बाबडे नवे इंजिनियर आसा ते कॉन्ट्रॅक्टर जाता तांकां सगळ्यां खातीर तो रूल आपूण काडून उडयता अशें ताणें रोखडेंच आमकां आश्वासन दिलें.